काँग्रेस प्रभारी दिनेश गुंडूराव आनी वेणुगोपालान कोटी उखलून 12 मतदारसंघांनी तिकेटी विकल्यो. संकल्पाचो फार. काँग्रेस आमदारांचे होलसेल एंट्रीन बीजेपीत घुसमट. मुख्यमंत्री फायर फायटिंगाक बिझी. फोगटाच्या खुनाचे केशीत सीबीआयन केलो एफआयआर. 5 अधिकाऱ्यांची टीम गोंयांत. केस ट्रान्सफर करपाची प्रक्रिया सुरू. हणजूणचे हॉटेल कर्लीस शॅकात वचून करतले तपास. मडगांव नगराध्यक्षपदार फातोर्डा फॉरवर्डाच्या तेक्यार अपक्ष घनश्याम दिगंबर बीजेपीच्या दामोदराक 15-10 हरयलो. मुख्यमंत्री मेतेर जावनूय क्रॉस वोटिंग विजयाचे फण्ण. कुडचड्यार माड बाणसाय शूटआवटात वापरिल्ले पिस्तूल कुडचडे पुलिसांनी केले जप्त. आरोपी मोरायसान लिपोवन दवरिल्ले शेल्ड्या ताच्या भाटात. आठ आमदार बीजेपीत गेल्या उपरांत काँग्रेसीची पक्ष मुळासकट रिसेट करपाची मोहीम सुरू. सगळ्यो ब्लॉक समित्यो बरखास्त, रोखडीच पुनर्रचणूक. बीजेपीत एंट्री करपाक पैशे घेतले जाल्यार दाखोवन दी. संकल्प आमोणकराचे दिनेश गुंडूरावाक आव्हान. आरोप सिद्ध जाल्यार खंय राजिनामो दिता. कुळमुणकार केशींनी आता तारीख पे तारीख आसची ना. मंत्री बाबूश मोन्सेरात म्हणटा काय स्टाफाक करतले प्रमोट. मुख्यमंत्र्या कडेन चल्ला उलोवप. कर्माची फळां 50 वर्सां भितर हांगाच भोगपाची. आमदारांचे फाटाफुटीचेर सुदीन उलयलो. भाऊ ताई वेळार मोगक फोडले ते सोंपले. फोडटल्यांक सुदिनाचे शिनाल. दाबोळी विमानतळाचेर कस्टम अधिकारी गोंयकारांक पिडटात. नीज गोंयकार इश्यू घेवन पावले कस्टम आयुक्ता मेरेन. फॉरेन करन्सीची सक्ती, आयुक्ताचे कारवायेचे उतर. म्हापशा तार क्लिनिकात चोरी. भांगर आनी कॅश मेळून 2.5 लाखांची चोरी. मालकाचो हालींच कामाक दवरिल्ल्या कामगारांचेर दुबाव. पुलीस तपास चल्ला. देशात कोविडाच्यो नव्यो 6422 केशी ऍक्टिव्ह केशी. 46 हजारांचेर गोंयांत नव्यो 79 केशी ऍक्टिव्ह केशी 467. फिफा अंडर 17 बायलांच्या फुटबॉल वर्ल्ड कपाक नेटान तयारी. 21 तारखेक लोगो लॉन्च. 22, 23, 24 सप्टेंबराक फिफा कार्निवाल. 10 ऑक्टोबराक ग्रँड ओपनिंग. ह्या म्हयन्यांत उत्तर गोंयांत पुलीस आनी एएनसीन मेळून ड्रग्साच्यो 9 केसी केल्यो क्रॅक. 11 जाणांक अटक. सुमार 32 लाख रुपयांचे ड्रग्स जप्त. केरी बँकेत दरोडो घालपाच्या आनी मॅनेजराक किडनॅप करपाच्या प्रकरणात गोंय पुलिशेन 4थ्या आरोपीक महाराष्ट्रात धरलो. जेटी विशीं पॉलिसी करता जाल्यार सरकारान सगळ्या जाळवणदारांक विस्वासात घेवचे. पंचायतींनी ते विशीं चर्चा जावंक जाय म्हणटा आदलो आमदार जुजे फिलीप डिसोज. रत्नागिरी दर्यात बुडपी एमपीटी पार्थ बोटींतल्यान 19 जाणांक भारतीय कोस्ट गार्डान केले साल्वार. 19 जाणांक कोस्ट गार्ड 18 सप्टेंबराक घेवन येतले गोंयांत. गोवा डेअरीचे दूध उत्पादन वाडोवन डिसेंबर मेरेन दिसाक 75,000 लिटर करपाचे टार्गेट म्हणटा सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार. संचालक मंडळा बरोबर बसका. एससीओ परिषदेत प्रधानमंत्री मोदीची रशियाच्या पुतिनाबरोबर द्विपक्षीय बसका. पाकिस्तान चीनाच्या मुखेल्यांची गाठ भेट ना. एससीओ फुडल्या वर्सा भारताच्या यजमानकेक चीनाचो तेंको. पंजाबाचो आदलो काँग्रेसीचो मुखेलमंत्री कॅप्टन अमरिंदर सिंग येता बीजेपीत. दिल्ली बीजेपीच्या मुख्यालयात बीजेपीचे वांगडीपद घेवन मारतलो बीजेपीत एंट्री. प्रधानमंत्री मोदीचो वाडदीस आज सावन 2 ऑक्टोबर मेरेन बीजेपीचे देशभर सामाजीक उपक्रम. नामिबिया सावन हाडिल्ल्या 8 चित्यांक प्रधानमंत्री मुक्त करतलो मध्य प्रदेशाच्या राष्ट्रीय उद्यानात.